कालूच दनपारा वारे आयले, सुसाट्याचे वारे वादळ कशें जालें आनी आपोआप उखल्ले ते आपटले पडले ते आमकां खबर सुद्दां ना. आमी मागीर पळयत जाल्यार सगळें पडलां आनी घरान सगळें पवन सगळे उदकाचे व्हाळ व्हांवतात. हे स्लॅबावयली शेड तुमची पडली म्हटल्यार तुमी लाकडाचे सगळे लाकडाचे कित्याक लागून हे केला? म्हाज्या गरिबी प्रमाणे हांवें कशें इल्लें साठोवन घेवन पयशे केल्ले तितून हांवें कोणाक देवन पयशे दिल्या तेतून हांवें हें कशें करून घेतिल्लें. म्हाजे कडेन कांय ना आनी म्हाजो कोण करणारोय ना. आतां 2000 रुपया मेळटा तितून हांव हें म्हाजो जीवन चलयता. म्हटल्यार तुमी ते पातळशे कशें तुमचे कडेन जाता तशें पत्रे लाकडाचे हेजेर मारून घेतले. हांवें कित्याक सगळो पावता फुटला व्हांवता सामको. आतां तर सगळोच घरान व्हांवता उदक. आनी कोण रावता आतां घरान तुमी? घरान हांव एकटीच आसता. आनी कोण पळोवपाक कोण ना सद्या? ना तशें कोण पळोवणारे ना. म्हटल्यार आतां घरान उदक गळटा? आतां उदक गळटा, चालू आसा, व्हांवता उदक सगळें. आनी तुमी कोणाक हेका आमच्या फायराची गाडी जावं कोणाक कळयला? ना कोणाक कळोवंक ना. म्युनिसिपालिटीक बी काय खबर ना, काय कळोवंक ना. कोणाकूच कळोवंक ना? ना आनी कोणी म्हाका शेजाऱ्या बाजाऱ्यांनी कोण आमदारा कडेन आनी कितें कोण मनीस बी येवन गेल्या? ना कोण येवंक ना, कोणी विचारूंक ना, कांयच करूंक ना. आतां ही व्हिडिओ तेंच्या पर्यंत पावली जाल्यार तुमी तांकां कितें सांगपाक सोदता? आमी म्हाका कितें एक मदत करची आनी म्हाजें बांदून घेवचें. म्हाजे कडेन वयल्यान पत्रे. हय. सचिन मयेकर, आयज आमी आसा लामगांव. काल जेन्ना वादळ जालें तेन्ना ह्या घराची जी वयर आसलेली शेड ती कोसळून सकयल पडली. त्या आई बाबडी ही एकलीच रावता हांगासर. आमी तिका विचारलें तेन्ना ती सांगपाक लागली की आजून पर्यंत कोण पावूंक ना, ही गजाल कोणाक कळोंक ना म्हणटा. सो राजकीय क्षेत्रांत राजकीय लिडर आमी जेन्ना पळयता तेन्ना प्रत्येक पायणींनी खंयसर कोण रावता ना रावता त्या जाग्यांचेर सुद्दां जेन्ना इलेक्शनाक मत मागपाक पावता. पण आयच्या टायमार ह्या गजालीक 24 वरां जावन गेली आनी ती आई बाबडी एकलीच घरान रावता आनी फाटीं फुडें आधार ना. अशा लोकां खातीर खऱ्यांनीच काम कोणी तरी करपाची गरज आसा. ही शेड तिणी कशी तरी उबारलेली. ही कितें लग्जरी अशी शेड तिजी नासली. जेन्ना स्लॅबाचें घर आसता ताका लिकेज जाता म्हणून ती लिकेज जावची न्हू म्हणून लोक कशे तरी खंयच्यान रीण काडटा आनी कितें करता आनी ह्यो शेडी घालता उदक भितर येवंक जायना म्हणून घरान. सो तिणी खंयच्यान तरी तिका बाबडेक 2000 खंय ते सरकाराचे गावता तितूंतल्यान खंयच्यान वाचून ते पयशे थोडेशे जाल्लेले ते पयशे जमा करून एक 5-6 वर्सां पयलीं तिणी एक बारीकशी शेड घातलेली. GIचे पत्र पातळ पत्र्यांची बाबडीन तिणी जाता तशी घातलेली आनी लाकडाचेरूच मारून घेतलेले कारण लोकांक हाडपाक आनी बरे पत्रे घालपाक तिजे कडेन जायनासले. आनी ही शेड वादळान पडली आनी हिका आधार दिवपाक कोण तरी फुडें येवपाक जाय. आनी तिका आमी विचारल्या उपरांत कळ्ळें की कोणूच येवंक ना. जावं सरकारी यंत्रणा तिका काय ते खबर ना खंय कितें करपाचें कितें कोणाक सांगपाचें तें. सो ही अशीच पडलेली. आमच्या पर्यंत जेन्ना गजाल पावल्या उपरांत आमी हांगा येयले. सो हांव आयज मागता की जे कोण हांगा ही व्हिडिओ पळयता ती तिका जर हेल्प करपाक जाता जाल्यार बेगिनात हेल्प करपाचें कारण तिच्या घरान उदक गळप चालू आसा. आनी हांव राजकीय क्षेत्रांत राजकीय लिडर जे बिचोले वाठारान आहा तांकां सांगता की मातशें अशा लोकांचेर तुमचें लक्ष आसूनी जे तुमचें जे लक्ष राजकारण जावं तुमची मतां मागपाच्या टायमार इलेक्शनाच्या टायमार तुमी सक्रीय दिसता. ह्या टायमार सुद्दां मातशे सक्रीय जायात आनी तुमचे जे लोक आहा तांकां धाडात आनी आपल्या वाठारांनी जें कितें चल्लां तें विचारात आनी तेंची बाबड्यांची विचारपूस करात. ज्यांच्या फाटीं फुडें कोण ना तांकां खंय तरी आधारस्तंभ तुमी उबे रावपाक आधारस्तंभ म्हणून उबे रावपाक जाय. हांव इतलेंच मागता आनी जे कोण विवर तुमच्या कडेन जर जाता जाल्यार तिका बाबडेक मदत करची. आनी ही बारीकशी शेड जी आतां ते सायडीक सुद्दां ती बेश्टीत लाकडांची ती केन्ना उडोवन वचूंक शकता पण ते पत्रे बरे आहा. पण स्ट्रक्चर घालपा खातीर आनी पत्रे घालपा खातीर कोणी तरी फुडें येवन तिका जर ही मदत केली जाल्यार चड बरें जातलें. थँक्यू.